दिवाळी शॉपिंग बोनांजान आमची दिवाळी शॉपिंग चालूच आसा। मडगांव हांगासरल्या क्रिस क्रॉस शॉपिंग सेंटरान वचून आमी आमच्या फुल फॅमिली खातीर शॉपिंग केली। आणि आता दिवाळी म्हणलें काय ना आमकां कितें ना कितें नवीन घरान हाडपाची खूब उमेद आसता। आणि घर म्हणलें काय ना आमकां खूबश्यो गरजेच्यो वस्तू लागता। हालीं तुमी पळयला की आमी खंयचो सण आसले की भरपूर लायट्स लायता, पण तातूंत एक खंत आसता की खंय तरी लायटीची बिलां वाडटलीं। अशा वेळाचेर जर तुमकां लायटीचें बिल कमी करपाचें ऑप्शन मेळत जाल्यार तुमकां खरेंच दिसना की तुमची सण जो आसा हो आनीक फुलोवन वतलो। हय, तुमच्या खातीर घेवन आयला अशेंच एक रेव्होल्युशनरी प्रॉडक्ट, तो म्हणल्यार सोलर सिस्टम। तुमी आयकलां आसतलें न्ही। सो हाच्या बद्दल आमी चड जाणून घेवया की हे सोलर सिस्टम कितें आसता आणि हे पावर कशी जनरेट करता आणि तुमचें बिल कशें कमी येता। तर ह्या सोलर सिस्टमच्या बद्दल जाणून घेवया साई सनचे प्रोप्रायटर प्रशांत नायक हांचे कडल्यान। चला तर तांकां मेळुया। आमचे बरोबर आसा साई सन सोलर सिस्टमचे प्रोप्रायटर प्रशांत नायक। हॅलो प्रशांत। हाय। प्रशांत, म्हाका सांग की आमी खूबदां आयकतात हे सोलर सिस्टम, हे एक्झॅक्टली कितें कॉन्सेप्ट आसा? सोलर सिस्टम मिन्स आतां कितें आहा, आमी दोन प्रोडक्ट्स आहा म्हाजे कडेन। एक आसा तो सोलर पावर जनरेशन प्रोजेक्ट्स आमी करता, वेर वी आर सेविंग द इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी सो दॅट लोकांक बील पे करपाची गरज ना, इट कम्स टू मोस्टली झिरो। सेकंड प्रोडक्ट आसा आमचे कडेन तो सोलर वॉटर हिटर, where everywhere in all the bathrooms you will get hot water without any electricity. Rightly said, actually कितें आसा सनलायटीचेर चलता, that is right, but कितें आसा सपोज सनलायट ना ताका ऑप्शन आसा आमचे कडेन। फॉर एग्जाम्पल आतां आमी पयलीं उलोवया सोलर वॉटर हिटराचें। सपोज सोलर वॉटर हिटर ताका जर सनलायट ना जाल्यार आमी ताका बॅकअप सिस्टम दिता। इट वील फंक्शन एज अ गिजर। गिजर मिन्स वॉट, आमी तिका इलेक्ट्रिकल बॅकअप सिस्टम मिन्स कॉयल दिता आणि थर्मोस्टेट दिता। सो अराउंड 60 डिग्री कट ऑफ जाता, 60 डिग्री तापोवन मागीर तो कट ऑफ जाता। सपोज मॉर्निंग सनरेज आसा 9 o'clock टू इवनिंग, सो देन इज ओके, नो प्रॉब्लम। इट्स रेनी सिजन, कंप्लिटली रेन आसा डे, आनी तेन्ना जर सनरेज कांयच ना तेन्ना तुका सोलर वॉटर हिटर आहा न्हू, तेतून इलेक्ट्रिकल बॅकअप सिस्टम दिली आसा, ती स्विच ऑन करपाची, ती तुमकां मागीर उदक गरम दितली। सो यू कॅन यूज दॅट वॉटर। सेकंड प्रोडक्ट आमचो आहा तो सोलर पावर जनरेशन प्रोडक्ट। तेचेर कितें आसा, डे टायम आमी जी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता, तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार सकाळी मॉर्निंग 9 o'clock वत स्टार्ट जाता, आतां जाल्लें आसा, सो इवनिंग टील 5 o'clock पासून वत आसता। सो तेन्ना आमी लायट हे पावरचे पॅनल्स आहा ती लायट जनरेट करता, आनी ती लायट मागीर जनरेट करून आमकां सेम टायम घरान यूज जाता। डे टायमचें उलयता पयलीं, मॉर्निंग 9 to 5 o'clock। सो कितें आसता तेन्ना आमी घरान जी लायट जनरेट करता ती यूज करता, घरानूच आमी जनरेट यूज करता। उरलेली लायट आसा पळय ती सेम टायम इट गोज टू द ग्रीड। ग्रीड मिन्स इट गोज टू द डिपार्टमेंट। सो कितें आसा हितून जी मॉर्निंग सपोज तुमी एक सिस्टम तुमी बसयला 6 किलोवॅट, इट वील जनरेट अराउंड इन 8 to 10 hours टायम इट वील जनरेट अराउंड 24 पॉयंट्स। सो 24 पॉयंट्स आमी यूज करिना, एक्झॅक्टली आमी यूज करता अराउंड 40 or 50% ऑफ दॅट एमाउंट, सॉरी मॅक्झिमम 60% ऑल्सो। सो कितें जाता, उरलेली जी आमी लायट जनरेट केल्ली आसता ती इट गोज टू द ग्रीड डिपार्टमेंट। सो तुमकां कितें आसता ती रातच्या टायमार कितें जाता, जेन्ना सनरेज वयता सांजच्या टायमार तेन्ना सिस्टम कंप्लीट बंद पडटा। ओके, सो सिस्टम बंद पडटकीत जे आमी दिसाची जी लायट जनरेट करून डिपार्टमेंटाक धाडलेली आसता, ग्रिडान गेल्ली आसता, ती तुमकां इम्पोर्ट करपाक मेळटा। दॅट इज ऑटोमॅटिकली डन बाय द बायो डायरेक्शनल मिटर। सो तुमकां आनी तेचेर प्रॉब्लम कांयच ना। सो आमचे कडेन अशी सिस्टम डिझायन केल्ली आसा, जर तुमचे कडेन पावसूय पडलो जाल्यार आमी जी लायट जनरेट करून जी डिपार्टमेंटान सेंड केल्ली आसता ती तुमकां यूज जाता। सो तुमकां तेचेर कांय टेन्शन ना। सो एक्चुअली तुमी जी सिस्टम बसयता तेचेर तुमकां लायटीचें बील केन्नाच येवचें ना। सो आमी तुमचें इलेक्ट्रिसिटी बील आहा तेचेर आमी तुमकां कोटेशन दिता। तुमकां जितली लायट जाय पळय तितली आमी पॅनल्स वयर घालून आमी डिझायन करून तुमकां बसोवन दिता, आनी तुमकां तेचेर तुमकां इलेक्ट्रिसिटी बील पे करपाची कांयच गरज ना। इलेक्ट्रिसिटी बिल कट डावन, दीस इज द मेजर एक तुका प्लस पॉयंट। ओके, सो आनीक कितें बेनिफिट्स आसा हे सिस्टम जर लायत जाल्यार? आतां कितें आसा, सपोज तुमी सिस्टम घातले हेचेर खूब फायदे आसा। सो म्हाका अशें गोंयकारांक सांगपाक सोदता की सगळ्यांनी सिस्टम बसोवन आमी एनर्जी सेव करप ते एक इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा। तेतून तुमचें बील कटोवती म्हणजे बील तुमकां केन्नाच येवपाना। तेचें तुमकां एग्रीमेंट डिपार्टमेंटान जाता। आमी सिस्टम बसयता पूण डिपार्टमेंटांतल्यान 25 years एग्रीमेंट जाता। ते कितें आसा, तुमची लायट जी जनरेट करता पळय तेचेर तुमकां फर्स्ट एडवांटेज इज यू डोंट हॅव टू पे इलेक्ट्रिसिटी बिल वील बी झिरो। कितें ते तुमचे फिक्स चार्जीस आहा, मिटर रेंट आनी कितें आहा ते तुमकां हार्डली 100-150 रुपीज पे करचेच पडटा। दॅट वी कॅनॉट एक्सकेप। ते कितें डिपार्टमेंटांतल्यान चार्जीस आसता। आनी सेकंड थिंग तुका सेकंड एडवांटेज कितें जाता, गव्हर्मेंटान स्टेट एंड सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां सबसिडी दिल्लेली आसा। सो तुमी जो प्रोजेक्ट करता तेचेर 20% स्टेट एंड 20% सेंट्रल गव्हर्मेंटाची सबसिडी आसा।
सो तुमकां एक सेकंड एडवांटेज, फर्स्ट एडवांटेज तुमकां सांगलें की लायटीचें बील झिरो जातलें, सेकंड एडवांटेज तुमकां सबसिडी मेळटली. ओके, आनी थर्ड एंड फॉरमोस्ट एडवांटेज अशी आसा, आत्तां तुमकां पयलीं सांगलें की जी आमी लायट तयार करता, ओके, आनी घरान यूज करता आनी डिपार्टमेंटाक ग्रिडान चल्ली न्हू लायट न्ही ती, मागीर कितें जाता ती लायट आमी फॉर एग्जाम्पल समटायम्स वी आर नॉट एट होम, एक 8 दीस वेकेशनाक गेले आनी केन्ना यूज करूंक ना लायट, सो म्हयन्याभरान जे आमी जे जनरेशन केल्लें आसता ते आमी सगळे यूज करिना, सो इट रिमेन्स विथ देम. सो कितें जाता ते पॉयंट्स तुमी आयदर यू कॅन यूज इन द रेनी सिजन, सचमात न्ही, सो ते पॉयंट्स आसा, ते इलेक्ट्रिसिटी जनरेट केल्ले पॉयंट्स आसा, पॉयंट्स म्हणटा ते आमी मेजर बिलाचेर येता ते तुमकां पॉयंट्स तुमी पावसान यूज करपाक मेळटा, अदरवायज यू कॅन क्लेम दॅट एमावंट. सो एवरी फायनान्शियल इयर एंडींग जातकीर आमचे कडेन एक मॅन्डेटरी फॉर्म आहा तो तुमी डिपार्टमेंटानसून घेवन हांगा भरपाक जाय, वचून बँकेन तुमचे जे अकाउंट्स आहा तेजेर बँकेन तुमी सगळे इन्फॉर्मेशन घेवन ते परतून डिपार्टमेंटान दिवंक जाय. सो त्या फॉर्माचेर तुमकां रिटर्न मेळटा पयशे, तुमी क्लेम करपाक शकता, कळ्ळें न्ही. सो तुमची फर्स्ट एडवांटेज जाली तुमकां बील झिरो जालें, सेकंड एडवांटेज तुमकां सबसिडी मेळटली स्टेट एंड सेंट्रल गव्हर्मेंट, थर्ड एडवांटेज अशी आसा की तुमकां मॅन्डेटरी फॉर्मा थ्रू तुमकां तें इनकम करूं शकता तुमी, एक्सेस जर तुमी जनरेट केली लायट जाल्यार, तशें हे फायदे आहा, 3 फायदे मेजर तुमकां दिलेले आसा. सो आमच्या कंपनी थ्रू आनी एक तुमकां एडवांटेज लोकांक दिल्लेली आसा. सपोज तुमी सिस्टम बसयली, ओके, आनी तुमकां फर्स्ट बील झिरो जालें, सेकंड थींग तुमकां सबसिडी मेळ्ळी, थर्ड थींग तुमकां मॅन्डेटरी फॉर्म भरून तुमकां मंथली कितें आहा तें वन्स इन अ फायनान्शियल इयर तुमी क्लेम करूं शकता, एक्सेस जनरेशन आहा तें. तेच्या पलीकडे तुमकां आमी कंपनीन अशी स्कीम दवरलेली आसा, सपोज तुमी सिस्टम बसयता, यू आर हॅप्पी, यू आर व्हेरी हॅप्पी एंड यू वॉन्ट टू रेफर टू युअर फ्रेंड्स रिलेटिव्स, रिकमेंड करूंक सोदता तुमी, जाल्यार तुमकां न्ही तेचेर कंपनी कडल्यान सर्टन मार्जीन दिल्लेलें आसता, कळ्ळें न्ही. दॅट इज द बेस्ट बेनिफीट. सो दॅट वॉट वील हॅपन हियर, तुमचे जे इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट जो केल्लो आसता न्हू तेचेर तुमकां रिकवर करपाक बेगीन फायदो आसा. सपोज तुमी स्मार्ट इनफ आसा, तुमच्या शेजाऱ्यांक फ्रेंडांक जर कोणाकय सांगता न्ही जाल्यार तुमकां तेचेर न्ही कंपनी पयशे दिता, कमिशन मार्जीन म्हणटा तेका आमी अमावंट. सो ते तुमकां एडवांटेज जातली की तुमी जे इन्वेस्ट केले आहा ते झिरो जातले. सम पीपल हॅव गिवन मेनी रेफरन्सीस टू मी एंड दे आर व्हेरी हॅप्पी. वी हॅव इन्स्टॉल ऑल ओवर गोवा. आतां आमी पर्वरी अरावंड 7 प्रोजेक्ट केल्लेले आसा, मडगांवांत अरावंड 10 प्रोजेक्ट केल्लेले आसा, म्हापसा म्हणजे ऑलमोस्ट ऑल ओवर गोवा आमी प्रोजेक्ट केल्लेले आसा. So I am actually looking after all over Goa. I am the channel partner for the Homescape. Okay, so this is a Homescape is from the M Plus company. So actually म्हाका हे सोलर सिस्टम बसोवपाक खूब मजा येता, कित्याक लोक हॅप्पी जाल्लेले आसा, सगळ्यांक बिलां झिरो जाल्ली आसा, सबसिडी मेळ्ळी आसा, मंथली पयशे येवपाक लागतात तशें, आनी रेफरन्स दिल्या उपरांत तेंचो एक बिझनेस कसो जाल्लो आसा. सो सिस्टम जी बसयता वयर घराचेर ती तुमकां एक लायक इनकम कसो जाल्लो आसा लोकांक. सो इट्स लायक इन्वेस्टिंग, तू इन्वेस्ट करता कितें तरी तुकाय फायदो आसा आनी तुका इनकमूय जनरेट जाता, प्लस तुम्ही दुसऱ्यांकूय इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय करू शकता. ओके, सो इतले हे फायदे आसात. सो डेफिनेटली तुमकांय मनान विचार आयला आसतलो की चला बेगीनूच आमी हे इन्स्टॉल करूया. एंड दिवाळी इज द बेस्ट टायम आमी कितें नवीन सुरवात करता. तुमी इन्वेस्ट करपाक फाटी फुडें येतले, येदो व्हडलो एमावंट आसा, इन्वेस्ट करपाक कित्याक जाय. इलेक्ट्रिसिटी बिल येता न्ही 2-3 हजार, ओके, म्हयन्याक भरूं शकता, नो प्रॉब्लम. थोड्यांक 5,000 येता, 10,000 येता, ओके म्हणटा. पूण एकदम इन्वेस्ट करपाक 2 लाख 3 लाख व्हडले एफर्ट कशे दिसता. पूण तेचेर तुमी अशें समजूं की 40% सबसिडी आसा. सेकंड थिंग कितें आसा, तुमी रेफरन्स दिवन ते पयशे रिकवर उरलेले 60% तुमी तशे रिकवर. आमकां जर ते इन्वेस्ट करपाक जाय जाल्यार तो अमावंट हाव इट गोज, लायक म्हणजे कंपनीक वेगळो आसता, घरान तूं बसयतलो वेगळो आसता, दोन डिफरन्स आसता. ना अमावंट एक्चुअली कोटेशन आसता पळय सेम आसता. स्मॉल प्रोजेक्ट फ्रॉम 3 kilowatts 5 kilowatts 10 kilowatts डिपेंड्स ऑन द कमर्शियल आसा प्रोजेक्ट्स. जितले युनिट्स कंपनी किंवा घर तुजे कंज्यूम करता. एक्झॅक्टली, तुका कितें आहा खबर आहा, घरान जितले युनिट्स लागता पळय तितले आमी सिस्टम घालता. आमी कस्टमराक विचारता तुमकां एक्स्ट्रा घालपाक आमी घालता. कित्याक इन फ्युचर तुमी जर फर्स्ट फ्लोर काडलेलो आहा, ग्राउंड फ्लोर आनी फर्स्ट फ्लोर आनी काडपा आसा, ते फर्स्ट फ्लोरार तुमी AC घालतले आनी कितें इलेक्ट्रिकल गॅजेट्स घालतले न्ही, तेचे तुमकां मागीर बिल येवंक जायना. म्हणून आमी पयलींच कोटेशन दिता. नियर फ्युचर फुडले 5 वर्सांक तुमी वयर घरा वयर कितें आनी घालपाचें आसा ते आमी पयलीं विचारता. सो कितें आसा मेंटेनन्स तुजे कसो कितें आसता. मेंटेनन्स एकदम बेस्ट आहा, तेका लागून म्हाका बरें दिसता. मेंटेनन्स तेका कांयच ना. वयले जे पॅनल आमी घालता पळय सोलर पॅनल्स, ते तुमकां वायप करून क्लीन करून घेवचे पडटा. नाजाल्यार आमी करता. यूज करू शकता. हां, सिस्टम ओके, गुड क्वेश्चन. ही सिस्टम आमी बसयता पळय ती तुका 25 years टेन्शन ना, कित्याक तुमची एग्रीमेंट डिपार्टमेंटा कडेन जाता. ऑलरेडी हांवें तुमकां सांगलेलें आहा 25 years एग्रीमेंट जाता डिपार्टमेंटा कडेन. सो कस्टमर एंड डिपार्टमेंट आमचें काम कितें, आमी सिस्टम बसोवन दिता, पूण जे ईच एंड एवरी पार्ट जो आमी इन्स्टॉल केल्लो आसता पळय दॅट इज व्हेरीफायड बाय द डिपार्टमेंट पीपल. जे AE आहा पळय ते येवन हांगा चेक करता. इफ इट इज इन्स्टॉल प्रॉपरली, एनी डावट तांकां दिसलो न्ही, दे टेल मी टू रिप्लेस द प्रोडक्ट. नमस्कार,
माझें नांव महानंद गजानन अस्नोडकर. हांव सुकूर पंचायतीचो एक सरपंच आसा. आज मुद्दाम ही मुलाखत दिवपाचें कारण म्हणजे की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, गोंयांत 10-15 वर्सां पयलीं लायटीचो व्हडलोसो प्रॉब्लम जातालो. आमकां जाय तशी वोल्टेज मेळनासली. इवन भुरग्यांक स्टडी करपाक खूब त्रास जातालो. पूण आज आमच्या सरकारान म्हणजे गोंय सरकार आनी आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक बरी स्कीम हाडलेली आसा सोलर सिस्टमची. आनी फाटल्या 8 म्हयन्यांक हांवें ती घालून घेतलेली आसा. तो ताजो जो प्रोप्रायटर आसा प्रशांत नायक, साई संघ सोलर सिस्टम एक बरी कंपनी आसा. आनी तेणी म्हाका बरो ट्रिटमेंट दिवन एक बरो हें घालून दिल्लो आसा. आनी तेजो फायदो खरें म्हणजे तुमकां सांगपाचें म्हणजे म्हाका पयलें 3000 प्लस बील येतालें. आनी आज तेंच बील म्हाका फाटल्या 8 म्हयन्यांक 200 ते 300 रुपया इतलेंच येता. आनी म्हाका दिसता पावसाचो सिजन आसल्या कारणान ते कमी येताले. आतां जेन्ना ड्राय सिजन जातलो म्हणजे जेन्ना समर सिजन जातलो आनी विंटर सिजन जातलो, म्हाका दिसता जे कितें ऑब्जर्व करपाची हें आसता सोलर सिस्टमाची पावर ती चड जातली आनी म्हाका दिसता झिरो म्हाका बील येतलें. कृपया प्रत्येक गोंयचे जनतेक म्हाका म्हाजी एक विनंती आसा की आमचें सरकार म्हणटा की आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हें करपाची जी सरकाराची योजना आसा त्या खातीर ही जर आमी केली, आमी स्वताहून जर लायट प्रोड्यूस केली आमच्या स्वताच्या घरान आनी तेजो भरपूर फायदो जातलो. तेजो कॉस्ट समज कदाचित 5 लाख 6 लाख 10 मेगावॉट हे घेतली नाल्यार ताका 50% सबसिडी आसा. कारण ती अर्द्या रेटीक पडटा. आनी जशी 2-3 वर्सां यूज केली की तेजे ते 2-3 लाखूय भरले आनी फ्री तुमकां लायट मेळटली सगल्यांक. कृपया सगळ्या गोंयचे जनतेन हेजो फायदो घेवचो ही म्हाजी तुमकां कळकळीची विनंती आसा. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सो तुमकां जर ह्या दिवाळीक तुमकां सोलर सिस्टम जर बसोवपाक जाय तुमच्या घरा जाल्यार तुमकां खबर आसा रायट प्लेस खंय ते. यू कॅन कॉन्टॅक्ट प्रशांत नायक फ्रॉम सोलर सन. सो तुमकां खबर आसा की बेनिफिट्स कितले आसा ते आनी तुमी जेन्ना इन्वेस्ट करतले डेफिनेटली तुमची इन्वेस्टमेंट तुमकां परत मेळटले. सो थँक्यू प्रशांत, थँक्यू सो मच. तुमी इतली बरी इन्फॉर्मेशन आमकां आनी आमच्या व्ह्युअर्सां कडेन शेअर केल्या. आनी डेफिनेटली दीस इज अ न्यू रेवल्युशन कमिंग अप आनी सगळीं जाणां हे ऑप्ट करतले. रायट, थँक्यू सो मच.